बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सगळीं परत संगता मेळ्ळ्या. जेजू आमचे संगी सदांच रावोंक आशेता, ताच्या कृपेन आमकां बरोवंक आशेता. ह्या सकाळच्या वेळार आमी ओळखून घेवया आनी पवित्र दादेक नमान करून गावया आमी गीत हेवनली फादर वी एडोर थी. All our plans, all our dreams we offer unto thee. आमचे जिवीत संपूर्ण तरान आमी देवा समर्पण दिवन ह्या बापूय सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भाग घेवया. Adore thee, Heavenly Father, we adore thee. All our plans, all our dreams, we offer unto thee. All our plans, all our dreams, we offer unto thee. Touch our minds to see thee more. Touch our hearts to love thee more. Touch our minds to see thee more. To love thee more. Lord Jesus Christ, we adore thee. Lord Jesus Christ, we adore thee. All our plans, all our dreams, we offer unto thee. All our plans, all our dreams, we offer unto thee. Touch our minds to see thee more. Touch our hearts to love thee more. Touch our minds to seek thee more. Touch our hearts to love thee more. We surrender our life to God, the Holy Spirit. O Spirit of God, touch our minds and our hearts. Enable us to listen to you. Guide us in your ways. Holy Spirit, we adore thee. Holy Spirit, we adore thee. All our plans, All our plans, all our dreams, we offer unto thee. All our plans, all our dreams, we offer unto thee. Touch our minds to seek thee more. Touch our hearts to love thee more.
तुका बापा उगलाब तुका जेसू स्तुती तुका पवित्रात्म्या महिमा तुका त्रिएका देवा हालेलुया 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 बापा पुता आणि पवित्रात्म्या त्रिएका देवा सर्वान स्तुती होगळा फुफो सल्ल्या ह्या सकाळच्या वेळा तुझ्या पवित्र सन्निधानांत रावचे वर्ते भाग तुवें आमकां फो केला आहे ना फो जाल्यार आमकां तुज्या पवित्र गोपान तुवें हाडला आहे ह्या सगळ्या दिसा बापा कितें सक्कड तुवें आमचे खातीर मांडून दवरलां तें आमी नेनाव पण बापा कितें सक्कड तुज्या त्या योजना प्रमाणे केलेले आसा ते हर एक आमच्या बऱ्याक पडटले म्हणलें आमी वळखून घेता आनी ह्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार सूर्य उदयच्या पयलेंच तुज्या पांयां आमी येता तुका अर्गां दिता तुका वाखणता तुजी महिमा आमी गाता तू आमची काळजां मनां नितळ करताय तू आमकां तुज्या कृपेन भरताय तुज्या महिमे खातीर जिवचे भाग तू आमकां फोव करताय ह्या खातीर सुम्या ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्गां दिता तुजी स्तुती करून तुज्या हजारपणांत आमी रावोंक आशेता जशें दावीद रायान कीर्तन 20:7 वळींत आपली आशा व्यक्त केली म्हज्या सरस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा वत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरस्पराच्या घरांत रावोंक सरस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक हो सोत्रेक सम्या आज आमी तुज्या मुखार दवरता तुज्या पवित्र हजारपणांत रावून तुजी स्तुती करचें भागे आमकां फोव कर म्हूण सम्या आज आमी तुजे लागीं मागता आमच्या काज सोत्रेक सम्या मुखार आमी दवरून घेवया गीत ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವ ಆಸೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ म्हणून सम्याक मुलो मारिया आमच्या दैवी गिता ह्या बुकांत हांव गीत संको 25 पान संको 25 ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವಾಸೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವಾಸೆ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗಿರುವಾಸೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಾಳುವಾಸೆ ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ
ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ, ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ. ಈ ಲೋಕ ಪ್ರತಿಷ್ಠೆಯೆಲ್ಲ ಧೂಳಿಗೆ ಸಮವಾಗಲಿ, ಈ ಲೋಕ ಪ್ರತಿಷ್ಠೆಯೆಲ್ಲ ಧೂಳಿಗೆ ಸಮವಾಗಲಿ. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು, ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ, ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ. सम्या तुझ्या उतराथई दैविक जन्वाय तू आमकां दिताय, तुझ्या उतराथई आमकां तुजो उसवाड तू फकयताय, तुझ्या उतराथई जिविताच्या वाटेन आमकां तू चलोवन व्हरताय. तुझ्या उतराथई सम्या संपूर्णचे जिवीत तू आमकां फाव करताय. आसन सम्या आमी मागता, तुझ्या उतराच्या उसवाडान तू आमकां चलोवन व्हर. ವಾಕ್ಯದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಜ್ಞಾನ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ, ವಾಕ್ಯದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಜ್ಞಾನ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು, ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಧ್ಯಾನಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ, ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, ಜೈ ಜೈ ಯೇಸು ರಾಜ, जय जय यीशु राजा, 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 जय जय यीशु राजा. मुगाच्या भावनो भयणीनो, सामाते वसो वंजेल अवस्वर 15 ह्या अध्यायांत 8वी आनी 9वी ओळ अशें म्हणटा. ही पर्जा आपल्या वंठांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. व्यर्थपणी ते म्हजें भजन करतात, खरी शिकोवण म्हणून सांगून मनशान केल्ले कायदे दितात. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजून उलयल्लीं उतरां
जुदेव लोकान पाळच्या थोड्या संप्रदायाच्या विशयांत शिकोवन दिता आसतना सांगिल्ली जावन आसात. जुदेवांक साबार तरांचे संप्रदाय आसले आनी तातूंत एक संप्रदाय नितळायाचे संप्रदाय, रिच्युअल प्युरिटी म्हणटात ताका इंग्लिशांत. म्हणजे भक्तीक कार्या वेळी तांणी विविध तरांची नितळाय करूंक आसली. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, जेजू ही उतरां सांगूंक कारण कितें? तांची नितळाय त्या रिच्युअलाक, त्या भायल्या रितीक मात्र सीमीत जावन उरली, पूण आंतरीक तरांची नितळाय कितें गरज आसा ताका महत्व थंयसर नातलें. आनी ह्या खातीर जेजू हें उतर थंयसर सांगता. इजाया प्रवादीन सांगलें उतर कितें आसा तेंच उतर हांगासर परत आमकां आयकोंक मेळटा. आनी मुखार आमी वाचलें जाल्यार जेजू थंयसर सांगता, कितें मनशाच्या भितर वेता तें मनशाक मेळयना, पूण कितें मनशांतावन भायर येता तें मनशाक मेळयता म्हणून. म्हज्या भाव भयणीनो, नितळाय आमकां हर एकल्यांक गरजेची जावन आसा. आमची घरां नितळ आसूंक जाय, आमची रुमां नितळ आसूंक जाय, आमचें वातावरण नितळ आसूंक जाय, आमचें खाण नितळ आसूंक जाय, आमी न्हेसचे वस्तू नितळ आसूंक जाय. हे सकड भायली नितळाय मोगाचें न्हू आमी सांबाळटा आनी तें गरजेचें. पूण हाच्या सांगाताच आंतरीक जिविताची नितळाय ती चड म्हत्वाची म्हणून जेजू आमकां सांगता. आनी केदाळा आंतरीक जिवितांत आमी नितळ ना मोगाच्या भाव भयणीनो, तवळ आमचे मागणे, आमचे भजन, आमची स्तुती, आमची होगळाप कितेंय तें जावं, हे आराधन सकड व्यर्थ जाता. तेच जेजू आमकां सांगता, व्यर्थपणी ते म्हजें भजन करतात, कित्याक वंठांनी म्हाका होगळाप दितात, पूण काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा. सोम्या लागीं आमचें काळीज आसूंक जाय तर मोगाच्या भाव भयणीनो, नितळ मनान खऱ्या काळजान आमी सोम्या सरशी येवंक जाय. जेजून सांगली उतरां माथेवाच्या वांदेलांत त्या दोंगरा वयल्या शिकोवणेंत आमी आयकता 5व्या वर्सूर 8व्या वळींत, नितळ मनाची कितली भागी म्हणटा जेजू. नितळ मनाची कितली भागी ती देवाक पळयतले वा देव तांकां पळोवंक मेळटलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक व्हडलें भाग देव आमकां फावो करता. नितळ काळजान, नितळ मनान आमी ताचे सरशी येता आसतना हो हप्तो जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या देवसुद्दाच्या वर्साचो 11सो हप्तो जावन आसा. 2 दिसां आदीं आमी जेजू रायाची परब आचरण केली आनी येवच्या आयतारांत आमी आद्वेंताचो काळ, क्रिस्तियनाचो काळ आरंभ करता. एक नवी देवसुद्दाचें वर्सच आमी आरंभ करता. ह्या वेळा मोगाच्या भाव भयणीनो, एक ऐन वेळ आमकां जावन आसा. काळजा मनान आमी नितळ जावन हे देवसुद्दाचें नवें वर्स आरंभ करूंक. तारी देखून आज ह्या आराधना वेळा मोगाच्या भाव भयणीनो, जावन जी आमच्या हर एकल्याच्या काळजा सोत्रेक सोम्या नितळ मनान, नितळ काळजान हांव तुज्या हजरपणांत, तुज्या संगतपणांत रावूंक आशेता. सोम्या ती कृपा म्हाका दिसपरते जाय. तुवें दिवची ती दैवीक सकत म्हाका दिसपरते जाय. किर्तन 50 आनी 1 ह्या किर्तनांत 10व्या वळींत दावीद रायान केले ते भोव अपुरबायेचे मागणे, ते मागणे मोगाचें न्हू आमच्या दिसपरत्या जिविताचे मागणे जाय जे. थंयसर तो म्हणटा, एक नितळ काळीज म्हाका रुसून दिये देवा आनी एक थीर आत्मो तूं म्हजे भितर घाल. एक नितळ काळीज म्हाका रुसून दिये देवा आनी एक थीर आत्मो तूं म्हजे भितर घाल. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज सोम्या समोर ह्या वेळी आमी आसतना तेंच मागणें आमचें जावन दी. सोम्या तुज्या पवित्र रक्तान धुवन तूं म्हाका नितळ कर. हर एक म्हजें तें आसलें मेळेपण, उणेपण, खोटेपण सोम्या हातूंत काड. तुज्या दैवीक कृपेन तूं म्हाका भर. दिसपरते म्हज्या जिवितांत तुज्या संगतपणांत हांवें रावून तुजें संगीत सोमकोंक सोम्या म्हाका फावो कर म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया.
तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बगयता तेच तुज्या अमोलीक रक्तान सोम्या म्हाका तूं नितळ कर तुज्या पवित्र रक्तान सोम्या तूं म्हाका तेलाय म्हणून सोम्या केबुलो मारया आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको P7 पान संको 190 आणि 6 पेज 196 P7. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बगयता तुझे रगत सोम्या पातक धुवन तें काडता नितळ निर्मळ म्हाका करता तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बगयता तुझे रगत सोम्या पातक धुवन तें काडता नितळ निर्मळ म्हाका करता अमोलीक तें रगत सोम्या मुजेर सार अमोलीक तें रगत सोम्या मुजेर सार पवित्र तुझे रगत सोम्या मुजेर शेना पवित्र तुझे रगत सोम्या मुजेर शेण सोम्या तुझे रगत खरी एक तराच्या दुस्मनात थावन म्हाका सुटका दिता सोम्या तुझे रगत म्हाका नव्या जिवान भरता सोम्या म्हज्या जिणेच्या झुजान म्हाका जैत लाभयता तुझे रगत म्हजें रक्षण करता त्या तुझ्या रक्तान सोम्या म्हाका तूं केलाय तुझ्या पवित्र रक्तान सोम्या तूं म्हाका नितळ कर म्हाका निर्मळ कर सोम्या तुझे रगत दुस्मनातून सुटका दिता तुझे रगत सोम्या नव्या जीवन भरता तुझे रगत जिणये झुजान जैत लाभयता मुझे रक्षण सदांच करता तुझे रगत दुस्मनातून सुटका दिता तुझे रगत सोम्या नव्या जिवान भरता तुझे रगत जिणये झुजान जैत लाभयता मुझे रक्षण सदांच करता अमोलीक रगत तेलाय म्हाका सोम्या अमोलीक रगत तेलाय म्हाका सोम्या पवित्र त्या रगतान नितळ तूं कर सोम्या पवित्र त्या रगतान नितळ तूं कर सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. सम्या तुझे पवित्र मुलीर गदम चेशने प्यारक मुखांतर एक तरह जबान पर सर सुरखाम खाला में हरे नरचे पिरा सिरा सम्या तू काढन उडे तुझे दैविक करते तू हम खाने थे सर्वाइट नाव कडे बनत सर्व जगमेळे बनत सम्या में सुखा जरू तुझ्या महिमे गदे छियो सम्या तू हम खान सकत लाभ praise you Jesus thank you Lord hallelujah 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 hallelujah. सम्याच्या पवित्र रक्ताचे रक्षण आम्ही आज मागता असताना सम्या तुझ्या रक्तान म्हाका तेलाय म्हूण आमी सम्या कुलो मारता असताना ह्या वेळी आमची कितें तेसाव आसात गरजो आसात ते हर एक सम्या मुखार आमी दवरया आमचे मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी बसोत आमी अर्घां दिवया तांचे बसोत मागया आज जल्मा दिवस आचरण करता शालिटा मचादो दुबय थावन जल्मा दिसाचे सुभाशय ताका आमी पाठयता देवाची विस्तार आशिर्वादां ताचेर आमी आज मागता तशेंच काजार असो दीस दुसऱ्या वर्सा उडास आज करतात स्टीवन आनी फ्लाविया आंजेलो थावन आनी 25 वर्साच्या काजर जिविता बसोत आनी देवाक अर्घां दितात रिचर्ड आनी आशा पिंटो मँगलोर थावन हे आमच्या भाव भयणीकी आमी आज उल्हास पठयता तांच्या कुटुंबाचे देवाचे विस्तार आशिर्वाद आज आमी मागता हांगासर सभाजन आमकां अर्घां दिवंक सांगलां तांकां लाभल्या सर बरेपणा बसोत बरी भलायकी बसोत अर्घां दितात सभासना तशेंच बरें काम मेळ्ळ्या बसोत कुटुंबांत देवान वतल्या सर आशिर्वादा बसोत अर्घां दितात पैन बरात्र जाल्ल्या बसोत अर्घां दितात आज प्रत्येक जण आमकां अर्घां दिवंक सांगलां आशनेल डिसोजा बँगलोर थावनू रोबिना पिंटो मँगलोरू सांजुदाच्या मनाक अर्घां दिता एवलिन डिसोजा मँगलोरू बऱ्या भलायके बसोत अर्घां दिता डिमेल्लो फॅमिली मुंबय थावन तशेंच अर्घां दिता आज क्लेमेंट मारियो डिसोजा इस्रायल थावन जुडी सुवारीस तशेंच लोना रॉड्रिगस किन्निगोळी थावन हे आमच्या भाव भयणी सवे आमच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत सम्यान आमचेर वतल्या सर आशिर्वादा पासत सम्याक आमी अर्घां पाठोवया तशेंच आमचे सभा तेसाव आसात गरजो आसा ती सम्या मुखार आमी दवरया सभाजन आमकां फाटल्या दिसांनी मागोवंक सांगलेले आसा तांच्या विविध गरजां बसोत तांचो उडास करया तांच्या बसोत मागया आमच्या कुटुंबांत अंतरलेला सर्व उडास करता ससनसो विशय तांच्या बसोत आज आमी मागता प्रत्येक जण आमी उडास करता देवादीन पॅट्रीक रेगो देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन पीटर आनी मेरी रॉड्रिगस नाक्रे देवादीन विक्टर डिमेल्लो मुंबय कुटुंबांत अंतरल्या असो उडास कान मागणे सारता रेमंड डिसोजा तशेंच रोनाल्ड आनी नॅन्सी डिसोजा मुल्की तशेंच लिना मिनेझस काटील मागतो आमी आज देवादीन विक्टर डिमेल्लो मुंबय देवादीन लुईस आनी मेरी फेर्नांडीस मुंबय देवादीन लुसी लसरादो पुत्तूरू देवादीन लिली मेंडोन्सा कुर्ला देवादीन युनिस डिसोजा नक्रे देवादीन रेमंड पिंटो आनी जेत्रूड कुटिन्नो आत्तूरू देवादीन सेवरीन फेर्नांडीस आनी फेलिक्स सिक्वेरा बोळकुंजे तशेंच पुलगत आत्मास उडास करून आज मागणे सारता क्रिस आथेन्स पिंटो नेल्लीकार हे आमच्या सर्व भयणी सवे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सम्या समोर आमी दवरया ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दी तांकां ही सम्या आनी निरंतर प्रकाश संचय फंगोदी समाधानान ती विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस्त भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन सम्याचे आशिर्वाद आमी आतां स्वीकार करया
प्रवेश गीत देवगाना बुकांतावरून गीत नंबर ये 11 523 पेज नंबर 23. तळवारांच्या सर्वेस्परात तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदाच गाता, काळजात दिन वाजता. मोगाच्या स्पिरिता सोम्या आमकां एकवटायता, देवी तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला बैता. अल्फाच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदा काळजात दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मगाच्या भावानो भयणीनो, देवसुतेच्या वर्साच्या 11च्या हप्त्यांत आमी आसतना आज शुभवार्तें देवाचें उतर आमकां 11च्या संगते विशयान सांगता, अंतकाळा विशयांत सांगता. सभारपोटी आमच्या भोवती विविध तरांची खुणां आमकां पळोवंक मेळटा आसतना आमकां बगूंक पुरो की अंतकाळ लागींच आयलो कोण ना म्हणून. पूण देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता ह्या विशयांत आमी भियोवची गरज ना. आमचो देव आमकां सदांच सांबाळटा राखता आनी तो संपूर्ण तरान कंट्रोलार आसा. तादेखून भियोवची गरज ना, ह्या फटवून पडचें गरज ना म्हणटा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमचो भावार्थ आमची पातयेनी देवातय आमी थीर करून समकोवंक देवाचें उतर आमकां आज उलो दिता. तर एमिसाचें बलिदान भेटयत आसतना कसल्याय भायल्या संगतीक भे हाडचें आसल्या, कावजेन हाडचें आसल्या संगतीक आमी गमान दिनासतना आमचें जिवीत देवा तें आसा म्हणलें सच समजोवन ताच्या मुखार सदांच आमी रावूंक, ताच्या कृपेन जियोंक ह्या बलिदानाक सोम्याचो आदार आमी जोडून घेवया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक देवा विरोध, पेला विरोध आदारलीं पातकां कितें आमचें तें आसात तें आमी वळखून घेवया, भोगसाने मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासोद बगयो सदां सावकार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनादी करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेधार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत, सोमिया काकुत, Krista काकुत, Krista काकुत, सोमिया काकुत, सोमिया काकुत. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मैपासान फावो करताय ते आत्मीक वखत अदीक आमकां लाभच्याक खतखतीत अत्रेकांनी ह्या पवित्र स्वामी फळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान सड आनी सड भर
आनी आमी आमचो भावार्थ तुजे तें सदांच रावून तुवें दाखयल्ल्या वाटेन समकोंक आमकां तूं उर्बेवंत कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. दानियल नबुकदनेझराक म्हणालो, राया, तुवें एक दर्शन दिकलें. एक अद्भुत मुर्ती तुवें पळयली. ती व्हड आनी एकदम परजळीत आसली. ती तुजे मुखार उबी आसली आनी ती पळोवंक भिरांकूळ दिसताली. हे मुर्तीचे तकले आपट भांगाराची, अर्दे आनी बावळे रुप्याचे, पोट आनी पेंकड पितूळचे, तिची जांगलां लोंकडाची, तिचे पाय अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे. तूं पळयत आसलोय तेन्ना कोणाचोच हात लागनासतना एक पातोर कोसळून येवन ते मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोंकडाचे आनी मातयेचे पाय पडोवन ताचो सुरो केलो. उपरांत लोंकोड, माती, पितूळ आनी भांगार हांचो सगळ्यांचो गिमच्या मळबा खळ्या वयल्या पोल्या भाशेन सुरान सूर जालो. वाऱ्यान तांकां उबोवन व्हेलो आनी तांची कुणां पर्यां उरलीं ना. पूण मुर्ती पडलेलो पातर एक व्हड पर्वत जालो आनी ताणें सगळे पृथ्वी भरली. हें सोंपान. आतां आमी रायाक ताचो अर्थ सांगता. तुका राया, रायांच्या राया, सर्गीच्या देवान राजवट, पदवी, बळ आनी महिमा दिल्यांत. मनशांक, रानवट मनजातींक, अंतराळा वयल्या सुकण्यांक खंयसर ती वस्ती करूं तुज्या हातांत दिल्यांत आनी तुका तांचो सगळ्यांचो आतिपती केला. तूं ती भांगाराची तकली. तुजे उपरांत दुसरें एक राज उपजतलें, पूण तुज्या राजा इतलें व्हड न्ही. आनी उपरांत तिसरें एक पितूळचें आनी तें आख्ख्या संवसारार राजवट चलयतलें. त्या उपरांत एक चवथें राज उपजतलें, लोंकडा तितलें घट. जशें लोंकोड सगळें पडोवन ताचो सुरो करता तशें तें राज्य पयले राज्या पडोवन तांचो सुरो करतलें. अर्दे मातयेचे आनी अर्दे लोंकडाचे पाय आनी आंगठे तुवें पळयलाय असो अर्थ हो. राज्य पांटलेलें राज जातलें, पूण ताका लोंकडाची घटसाण आजून आसतली. देखून लोंकोड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयलाय. पांयाचे आंगठे अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटच राज्य अर्दें घट आनी अर्दें अस्कत जातलें. तुवें लोंकोड आनी माती मिसळ जाल्लें पळयलाय असो अर्थ हो. ही दोनी राज्यां लग्ना संबंदान मिसळ जातलीं. पूण जशें लोंकोड आनी माती सांदूंक जायना तशें ती राज्यां एकवटलेलीं उरची नात. त्या रायांच्या काळार सर्गीचो देव केदींच नाश जावचो ना तसलें एक राज्य स्थापीत करतलो आनी हें राज्य दुसरे परजेचे आधीन जावचें ना. हें राज्य आदल्या सगळ्या राज्यांचो सुरो करून तांचो अंत करतलें आनी तें सदांकाळ तकतलें. जशें कोणाचोच हात लागनासतना दोंगरा वयलो कोसळिल्ल्या पात्रान लोंकडाची, मातयेची, भांगाराची आनी रुप्याची पूड केली म्हूण तुवें पळयलें तशें हें घडतलें. वर्त्या देवान घडचें आसा तें रायाक दाखयलां. स्वपन करें ताचो अर्थ वस. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. सेरेस्पराच्या रसनानो तुमी सर सेरेस्पराक वाकाना. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. सेरेस्पराच्या दुतानो तुमी समेस्त सेरेस्पराक वाकाना. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. तुमी आकाशनो सेरेस्पराक वाकाना. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक.
मळब्या वयल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाकाना ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या पद्यानो सर्वेस्पराक वाकाना ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकाना ससनाच्या ससनाक. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. मोरा पर्यान विश्वासी राव म्हणटा सोमी आनी हांव तुका जायतासो मुकुट दितलो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तेदवा लोकां जोम्या मदले थोडे जण देवाळा विशांत उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटाले. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातर सयत उर आसोना. तसले दीस येतले सक्कडी कोसलावन घालतले. तवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री, ह्यो संगती केदाळा घडतल्यो? त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो? तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, कोणेय तुमकां फसयनाशें सत्राय करा. सबार जण म्हजे नांवी येतले आनी हांवूच तो आनी नमियारलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले. पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां आनी खाटकाया विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती गरजच, पूण अंत तक्षण येवचो ना. उपरांत तो म्हणलो, राष्ट्र राष्ट्राचेर आनी राज्य राज्याचेर झुजाक देंवतलें. थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो. दुकळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्य आनी विचित्र खुणां दिश्टी पडटल्यो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततई म्हज्या मोगाच्या बाबांनो भयणीनो, तवळ तवळ थोड्या जाणांनी संवसाराचो अंत लागीं पावला म्हणली खबर देवच्या विशयांत आमी आयकलां, पेपरांनी वाचलां. ह्याच्या विशयांत तयार केले थोडे व्हिडियो आमी पळयल्या सांग पुरो. थोडी भिरांकूळ घडितां चित्रां न्हू आनी बेगीनच संवसार अंत जावचो आसा म्हणलें ते एक चिंताप लोकांच्या मोतीन घालच्याक असलें प्रयत्न तवळ तवळ चलून आसता हें आमी जाणाव. प्रत्येक जावन थोड्या वर्सां आदीं कोविड-19 पिडा आयिल्ल्या वेळार हांगा जेजूनी उल्लेख करून सांगिल्लें आसा, मारीची पिडा येतल्यो म्हणून सबारांनी चिंतलें की संवसार अखेर करूंकूच ही आयिल्ली पिडा कोन्ना म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, असले संगती घडटा आसतना आमचें एक वाजबी तराचें प्रतिक्रिया जावन आसा, तराचें भे उपजोवचें, खावजेन येवचें, आकांत येवचो, कितें जाता कोन्ना म्हणलें एक चिंता मोती घेवचें. आनी अशें येता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या भावार्थांतावन खरेपणी पयस वेता. आमचो भावार्थ हांगासर थीर रावोंक शकना. आनी ह्या खातीर जेजू आमकां आस्वास सांगता बांदेलांत, तुमी कोणीय तुमकां फसयनाशें सत्राय करा. फसोवन पडोवंक मोगाचें न्हू सुलाभ. कोणी फसोवंक पडोवंक तयार आसा जाल्यार फसोवचे सबार जण आसतातच. आनी जेजू आमकां सत्राय दिवंक सांगता, फसोवन तुमी पडनाकात. असले संगती घडतलेच, पूण तुमी खंयच्याय रितीन कावजेनी आखांत करचो नाका.
देवाचें तें योजन कितें आसा आमच्या जिवितांत मुखाचें न्हू तें आमी केदना वळखून घेवन जिवंक फुडें सरता खंयच्याच कस आमी भिवची गरज ना. संवसाराचो अंत केदाळा ह्या विशयांत आमी चिंतच्या बदलाक एक दीस हो संवसार सांडून म्हाका वचोंक आसा. एक दीस ह्या संवसारार म्हजें अंत जातलें, म्हज्या देवाक हांवें मेळोवंक आसा. हे मोगाच्या भाव भयणीनो, जर आमी सत खचीत कितें आसा तें समजून त्या दिसाक सदांच तयार रावता तर कसलेंच भिरांत कावचेनी हाका अवकाश ना. मेरी बर्नार्ड म्हणून एक आत्मीक बरयणार म्हणटा, आय वूड प्रिफर टू वॉक इन डार्कनेस वीथ माय गॉड दॅन वॉक एलोन इन द लायट म्हणून. म्हज्या देवा संगी हांव काळोखांत चलोवंक चड आशेता हांव एकलोच उजवाडान चलच्या बदलाक. देव संगी देवा संगी मोगाच्या भावा भयणीनो आमी चलचे म्हळ्यार भावार्थांत मेटा करची जावन आसा. कुरिंदकारांक म्हणल्यार दुसरें पत्र आमकां सांगता 5 वळींत आमी दोळ्यांच्या दिसतेन भगार भावार्थाच्या दिसतेन आमची मेटां काडटा. भावार्थाच्या दिसतेन आमची दिसपडती मेटां काडून सोम्याच्या त्या दिसाक सदांच तयार रावूंक आज ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याची कृपा आमी जोडून घेवया. कान घे सोम्या कानिका, मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो, तीन वाशी काळजां दिवच्यो, जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो. हुंडो गोवाचो भेटयता बापा, वायंदाकाचो अर्पिता तुका, भुरतो मोगाचो एक बोटाचो बापा क्रिस्ताको प्रगती तूं आमकां. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व त्या सवानी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर परवेदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या दबाव सर्विस्पोर म्हणून घे. देवा आमच्या प्रितेच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मनशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुज्या कृपेचें बोळ दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेधरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कोळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाखाणटा थारान मेळ्ळेली तुजी परजा. सरकार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या संता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर.
तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Favarta so good purgatoria. Sumi Jesu mero, Jesu jivan sara, Jesu novya yetoro, Jesu novya yetoro. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची खाकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागतां अवकार मोरये देवाचे माये संगती भगवान धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोवन दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनात सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप आम्हा हर एकल्या पासत बऱ्यांतली बरी येवचना ताणें केल्ले आसात ती वळखून घेवन सम्यानन आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनुभवांतली सर तराच्या भिरांत कवजिणेंतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवोशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदारका कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्यारच वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें आनी आज हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घालय. तुजे खुशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटा सांबाळ जो जियेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. आम्ही सगुट जाऊ सोम्याची शांती एकामेका पटवूया. क्रिस्त शांती तुमका. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Semia Gesù Cristo, tutti curano ragazzi mi si apretavano, non c'è te satteni che essere ne sa. Per non c'è me curi che ne motivo per lei che ne casa. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसारी येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळेत एक वठार रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे देवचे म्हाका फोवना पोंदुतानस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक म्हाका सांबाळू. आमेन. जेजू तुझ्या जेवणात संतोषान जमल्या. स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारा. राव सदांच आमच्या काळजांत. जिविताचे खाण तूं आत्म्याचे पोषण. आत्मो आमचो भरताय दैवी जीवन. तुझे कान सदां दी आमकां. दैवी जीवन भर आमकां. प्रार्थुया. सर्व पदवेदा देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोषान भरल्याय. तुज्या मोगाच्या व्यंगेंतली आनी आमच्या बाबा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक केदेंस आमकां तूं निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या. ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या. ताचे समोर आमी सर पडया. सोम्यान केल्यात कितले विचित्रां. देखा तुमी ताची विस्मितां. महिमा आसता ताची कथ्या.